इश्टांनो, आयज हांव तुमकां पाठ 5 झाडां लायात ह्या पाठाचो दुसरो भाग सुरू करता. भुरग्यांनो, तुमगेर सगळ्यांगेर फुलांची झाडां आसात हें कळ्ळें, पूण फकत फुलांची झाडां आसूनच उपकार ना. आमकां खावपाक फळां जाय. फळां तुमकां आवडटात न्हय? हय आवडटात. पिपऱ्यो पेरां बी खावपाक बरीं लागतात, विराजान म्हळें. तशें जाल्यार तसलीं फळां दिवपी झाडां तुमी लावपाक जाय अशें जालें न्हय? आंब्याची गारफां, चिकूची कलमां, काजूचे रोंपे बी लावप खूब फायद्याचें. मुखेल सोयऱ्यान म्हणलें. अंदू तसलीं तरातरांची कलमां पंचायतीन वांटिल्लीं. राजेशान म्हळें. हय, कवाथे बी खूब हाडिल्ले. राजून राजेशाचें म्हणणें पुराय केलें आनी ताणें झाडां लायात म्हूण सांगतना झाडांची गरजूय सांगिल्ली. बाबल्यांक आनीक थोडी याद करून दिली. खरें तुजें. मनशाक जगपा खातीर हवा लागता, हें तुमकां खबर आसाच. सोयऱ्यान झाडांचे गरजेविशीं थोडें भोव सांगपाक सुरवात केली. इतल्यान प्राणवायू असो एकूच बोवाळ भुरग्यांनी केलो. हय, प्राणवायू. हो प्राणवायू झाडां कडल्यानच आमकां मोठ्या प्रमाणांत मेळटा. तेच भशेन आमी नाकांतल्यान भायर सोडिल्ली दुशीत हवा ही झाडां ओडून घेतात आनी परिसर निवळ नितळ करतात. हवा शुद्ध रखपाचें काम अशे भशेन झाडां करतात. मुखेल सोयऱ्यान स्पश्टीकरण केलें. ते खातीर आमी घरा भोंवतणी झाडां लावंक जाय म्हूण सरांनी पयरूच सांगिल्लें, दत्तान म्हळें. तशेंच झाडांची मुळां जमनींत रोमिल्लीं आशिल्ल्यान माती ताका घट्ट धरून उरता आनी पावसान ती उदका वांगडा व्हांवन वचना. व्हाळाच्या न्हंयांच्या देगांनी तशेंच दोंगराच्या कडांनी झाडां लायतात तीं हेच खातीर, मुखेल सोयऱ्यान म्हळें. आमगेल्या बाबान व्हाळादेगेर कवाथे घाल्यात, सुहासान उमेदीन सांगलें. आनी आमगेल्या बाबान आंतवडांत काजू रोंपे लायल्यात, तनुजान म्हळें. हें पळयत वेगळ्या वेगळ्या कामां खातीर तरातरांचीं झाडां लावपाक जाय. फुलां खातीर वेगळीं, फळां खातीर वेगळीं, घराच्या मदेरा खातीर वेगळीं, फर्निचरा खातीर वेगळीं, जळवा खातीरय वेगळीं अशीं झाडां आमी लावंक जाय. आनी भुरग्यांनो, सदांच एक मतीन धरूंक जाय. जंय रान दाट थंय पावस पाणी दाट. मुखेल सोयऱ्यान ह्या दिसाचो निमतान
एक बेस बरो संदेश दिलो. भुरगीं गुल्ल जावन आयकतालीं. सोयऱ्यान फुडें म्हणलें, गांवगिऱ्या वाठारांनी गोरवांचे कावडी खातीर तरातरांच्यो वाळी तणां रोवपाक जाय. आमच्या जेवणांत भाजयो लागतात, ताचें आमी पीक काडूंक जाय. देठो, मुळो, वाल, दुदी, तांबडी भाजी, घोसाळी, भेंडी, कोबी, गडे बी जायत्यो भाजयो आमच्यांनी पिकोवं येतात. आमी आमच्या वाठारांनी चालीक धरून फुलां आनी रुचीक फळां पिकोवपाक जाय. जाल्यारूच सैम आपल्यावरी आमकांय बळिश्ट तेजिश्ट दवरतले. ते आमकां वेळार पावस पाणी दितले, जेवणा खाणाक पिकावळ दितले आनी वारें खेळोवन आमची भलायकी सांबाळटले. इतलें उलोवन मुखेल सोयरो सकयल बसलो. भुरग्यांनी खोशयेन ताळयांचो कडकडाट केलो. उपरांत हेड मास्टरांनी मुखेल सोयऱ्याची उपकार मानतना म्हणलें, वन महोत्सवा दिसा आमी रोंप्यांची कलमांची पालखेंतल्यान मिरवणूक कित्याक काडिल्ली हें तुमकां आतां कळ्ळें जातलें. निमाणें एकूच ध्यानांत दवरात, झाडां लायात, झाडां वाडयात आनी जिवीत गिरेस्त करात. देव बरें करूं.